सरकाराच्या विधानसभा चालू आसा आनी ताजें उत्तर सरकारान दितलें. पण आमचे तर्फे अस्मिताय दिनाची परब्यो 60 वर्सांचे येदें व्हडलें पर्व आनी ह्या पर्वान आमच्या अस्मितायेच्या निमतान परत एकदा आमकां तोच विकासाचो मंत्र त्याच बरोबर सगळें सांबाळून करपाचो हें आसा तोच फुडें व्हरपाचो संकल्प आसा. सगळ्यांक अस्मितायेची शुभेच्छा. इनफॅक्ट पयलींच्यान विधानसभा जर तुमी उदाहरणां सुद्दां घेतलें जाल्यार सुद्दां राजेंद्र आर्लेकर जे आमचे ऑनरेबल गव्हर्नर आसात ताणी जेन्ना सभापती आशिल्ले त्या वेळाचेर अस्खलीत सगळे हांगा कोंकणी भाशेन जावचें. त्याच बरोबर माननीय मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेन्नाय बीन विधानसभाचें कामकाज आसा तेंय कोंकणी भाशेन जावचें. कारण प्रस्नोत्तराची उत्तरां आसतलीं तीं आसची. सामान्यांतले सामान्य लोकांक विधानसभा कळचें तें तातूंत त्या प्लॅटफॉर्माचेर पासून भाशेचे टोखणाय आनी त्याच बरोबर भाशा जतनाय करून दवरपाचें काम जें आसा त्या वेळा पासून सुरू जाल्लें आसा. अदरवायज ताचे पयलीं तुमी सगळे वेव्हार पयलेत कशे सुटबुटान आनी भाशेर प्रभुत्व इंग्रजीचेर प्रभुत्व आशिल्ल्या कारणान जातालें तें. पण आयज सामान्यांतले सामान्य काणकोण ते पेडणे पासून सगळ्या लोकांक प्रश्नांची उत्तरां कशें चलता कामकाज आनी त्याच बरोबर ते जवळून पळोवपाचें आनी लायव्ह आशिल्ले कारण मिडियाचोय वापर आतां अशें जाल्ले कारणान सगळे घराघरान आतां हें सगळें पावलां. माननीय नरेंद्र मोदीजी सदांच म्हटलेलें आसा की आमची म्हणजे जे स्व म्हणल्यार कितें स्वभाशा स्वदेश हे सगळें जें आसा तें आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आनी तातूंत भितर खुबश्यो भाशा अश्यो आसात ज्यो भाशा मरपाक लागल्यात भाशा सोंपपाक लागल्यात आनी हळू हळू तांचेर बाकीच्या भाशांनी तांचेर प्रभुत्व गाजिल्लें आसा आनी तांचो भितर शिरकाव जाल्लो आसा. अशा वेळाचेर ह्यो सगळ्यो भाशा परत ताज्यो बोली भाशा म्हणजे ताका कितें शब्द म्हाका याद जायना त्यो भाशा त्यो सांबाळून दवरपा खातीर जी जतनाय आमी करता चालूच आसा. आनी म्हणून परत एकदा कौतुकी बीन तें सगळ्यांचे जाणी जतनाय करून दवरपाचो प्रयत्न केला आनी त्याच बरोबर आमचोय संकल्प फुडें आसपाक जाय येणारे पिळगे खातीर आनी फुडल्या चिरंतर काळा खातीर सगळें सांबाळप जतनाय करप हें आमचे पिढीचें. The voice for Koi.